Saliga MLA Kedar Naik congratulated Sangolda Panchayat for MRF shed, which will achieve the Prime Minister Narendra Modi's dream of Swachh Bharat. Kedar Naik was speaking after inaugurating the MRF shed in the presence of Sangolda Deputy Sarpanch, Panchas, and villagers. आमचं मोदीचे स्वप्न आशिल्ले स्वच्छ भारत अभियान तेका तेको दिता आसतना सांगोळडा पंचायतीनूय म्हाका दिसता एक बरें काम करून दाखयल्लें आसा. बऱ्यांतली बरी शेड जी जशी उरलेल्यो पंचायती काम करता तशीच तेंच्यांनी एकठांय जावन सगळ्या टिमीन बऱ्यांतली बरी MRF शेड ह्या गांवांत बांदल्या. म्हाका खात्री आसा की जशें स्वच्छ भारत अभियान अख्ख्या गोंयभर चलता भारतभर चलता तशेंच सांगोळडा तो हितून वांटो आसतलो. आमचें MRF शेड तेज्यांनी उक्तावण केलां. हांगा सांगोळडा गांवचे सगळे गार्बेज इश्यूज आसा, सेग्रिगेशन श्रेडींग मशीन हांगा आसा, बेलिंग मशीन आसा, तशेंच म्हाका दिसता ODWC तेंय हांगा हाडलेलें आसा. सो सगळें कितें लागता पळय इन्सिडेंटूय हांगा हाडलेलो आसा. सो गार्बेजीक जी जी मशिनां लागतली ती सगळीं हांगा तेंच्यांनी हाडलेलीं आसा आनी बऱ्या तरेन हांगा सेग्रिगेशन जातलें. ताका लागून कृष्णा असो एक एक्सपिरियन्स कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगा तेणेन लीड घेतलेली आसा. हांव पंचायतीचे कॉंग्रेच्युलेट करतां तेंच्यांनी जें स्टॅप घेतला ताका लागून आनी बऱ्या तरेन ह्या गांवचें सगळें सेग्रिगेशन जावन गार्बेज कलेक्शन स्टार्ट जाता. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तलगांवकर, म्हापसा.